वास्को लोकांक 3 कोटीची टोपी घालपी नूर अहमदाक बिहारांत नेपाळाच्या शिमेर धरलो. पयशे दोपरात करता, फ्लॅट दिता म्हण वास्को 101 लोकांक 3 कोटीची घाली टोपी. कालिजा उपरांत ड्रग्साचे केशीत हिलटॉप क्लबाचो पात्रांव स्टीफन डिसोजाक उखल्लो. हैदराबाद पुलिसांनी मागला ट्रान्झिट अरेस्ट. अटक जातानाच म्हापशा जिल्लो हॉस्पिटलांत शिफ्ट. मोपा पोलीस स्टेशन ट्रॅफिक सेलाक 64 पोस्ट, वेस्ट मॅनेजमेंटाक पोस्ट, लीज ऑक्शन वेव्हाराक एजन्सी, सगळ्या खात्यांनी बेशीस स्टाफाक CRS. कॅबिनेटा उपरांत मुख्यमंत्री उलयलो. जुवारी एग्रोक लिजार दिल्ले जमनीर कंपनीचोच हक्क, सरकार कांयच करूं शकना. विशय विधानसभेत हाडटा. बाबूश म्हणटा कोर्टाच्यो ऑर्दी कंपनीच्या फावरान, आदल्या सरकाराची कर्मा. सोनसडावेल्या कोयऱ्याची राशींचो हेल्थ बॉम्ब, कोंत्रदार सरकारी यंत्रणा फेल, लश्कराक आपोवपाची पाळी, हायकोर्टान सगळ्यांक काडले सोलून. कोट्यांनी मोडून 3 वर्सां बंद दवरून कंपाल स्विमिंग पुलाचें काम, फिनिशींग नासतना उक्तावण, बरो स्लॉट खेलो इंडियाक, गोंयच्या स्विमरांक ऑड टायम, कोचूय ना, मंत्र्याचे खुलाशे. फिफा अंडर 17 बायला वर्ल्ड कप इंडिया 2022च्या सिटी लोगोचे दबाज्यान लॉन्चिंग. जिल्हा पंचायतीची पोटवेंचणूक 16 ऑक्टोबराक. उत्तर गोंयांत रेस मागूस, दक्षिणेत कुठ्ठाळे आनी दवर्ले जातली पोटवेंचणूक. सीएलपी फुडारी म्हूण कांय रचनात्मक आनी गरजेचे बदल हाडपाचे युरी आलेमावाचे ध्येय, फ्री हँड काम करपाचे राहुल गांधी कडच्यान आश्वासन मेळ्ळ्या उपरांत सीएलपी लिडर म्हूण ताबो घेतलो, सांगतात सुत्रां. उपद्रवी पीएफआयचेर 11 राज्यांनी एनआयए, एटीएस, ईडी पुलिसांच्यो धाडी. 100 वयर पीएफआयचे फुडारी कार्यकर्ते ताब्यात. एटीएसान वाळपय बांगलादेशी फामिलीक उखल्ली. देशान कोविडाच्यो नव्यो केशी 5,000 वयर, ऍक्टिव्ह केशी 46,342. गोंयांत नव्यो 55 केशी, ऍक्टिव्ह केशी 422. रोय नाशिल्ल्यो पडीक खाजनाच्यो जमिनी ताब्यात घेवपा वयल्यान रवीचो यू टर्न. शिरोडकार म्हणटात ताब्यात घेवन दितले कोंत्रादी शेतकीक. रवी म्हणटात तसलें कांयच जावचें ना. काँग्रेसीन वेंचणुके आदीं उमेदवारांनी दिल्लें अंडरटेकिंग जाहीर करचें, पक्षांतर करपी आमदारांचेर केस करची. आप म्हणटा काँग्रेस फुडाऱ्यांनीच डील केल्ल्यान पक्ष ऍक्शन घेना. गुजरात दंगल प्रकरणांत तिस्ता सातेलवाला आड एसआयटीन फायल केली एफआयआर. पुराव्यांकडे मेतेर जाल्ल्यान अधिकारी संजीव भट, आरबी राजकुमारा आड एफआयआर. हायकोर्टाक रस्त्यावेल्या फोंडकुलांचो हुस्को. मुखेल रस्त्यावेली फोंडकुलां 4 सप्तकां भितर भरून रस्ते रिपेर करात, सरकार कंत्राटदार कंपन्यो अधिकाऱ्यांक कोर्टाची ऑर्द. दोना पावला गाडयेचो उजो पालयतना फायर ब्रिगेडीचो एकटो स्टाफ सोंपलो. वासुदेव हळणकार पेडणेचो ड्युटेर आसतना काळजाच्या आताकान सोंपलो. विजय सरदेसाय बाबूश मोन्सेराताचेर फुर्योज. जुवारेचेर सरकाराक इतले बेगीन कायदेशीर सल्लो कसो मेळ्ळो काय म्हण विजयाचो प्रस्न. आमदार घेवंक जुवारीन पयशे दिले आसुये म्हण दुबाव. सर्वोच्च न्यायालयांतल्यान संवैधानिक खंडपीठाच्या सुनावणेचे आता लायव्ह स्ट्रीमिंग. 27 सप्टेंबर सावन लायव्ह स्ट्रीमिंग चालू. संकल्प आमोणकर आनी केदार नायक दिल्ली बीजेपी लिडरशीप मेळूंक परत गोंया. बीजेपी लोकसभेचे 2 सीट जिखतली म्हूण विश्वास. मंत्रिमंडळान खंय सध्या बदल ना. मार्केट नेगेटिव्हार उक्ते. सेन्सेक्स 59,000 वयर, निफ्टी 17,600.